परिस्थिती इतली आहा सामकी बिगड परिस्थिती म्हणून केन्ना कोणाचेर पडूंक शकता कांयच ना हेका 1988 जेटी बांधलेली ती परिस्थिती पयल्या भग्नावस्थेत पावलेली आहा तुमी काय हेजी फॉलोअप काय करनाका कितें जावचें अशें तुमकां दिसना आमी 2012 सावन ह्या जेटीचो ही जेटी रिपेर जावची हांगा ड्रेजिंग जावचें म्हणून फॉलोअप करीत आसा पूण आज मेरेन रिजल्ट कांयच ना आमी प्रत्येक फावटी जेन्ना मिनिस्टर हांगा येता सगळे मिनिस्टर जे आसा ते हांगा येवन गेल्ले आसा फिशरीज मिनिस्टर इवन आमचो पयलेचो मुख्यमंत्री पर्रीकर भाई हांगा येयल्लो तेणें आमकां त्या वेळार आश्वासन दिल्लें की आपूण तुमचें काम करता म्हणून 2017 खबरी पूण आज मेरेन कोणीच तेजेर लक्ष घातलें ना आमी ड्रेजिंगां तर कितलींशीं वर्सां ह्या जेटींतल्यान जेन्ना आमी भायर वयता ह्या मावतांतल्यान तेन्ना हर एक वर्सा हांगा एक्सिडेंट जाता अजून म्हळ्यार मनशाची हानी जाली ना तें एक आमचे देवाचो उपकार पूण लॉस जाता खूब ह्या वर्सा म्हळ्यार एक कॅनो बुडोवन खुबशे ताका लॉस जाल्ले आहा हांगा ही जी मावत आहा त्या मावतार इतले गाळ साचले आसा थंयच्यान वचप इवन आमचे कॅनो आसा ते कॅनो थंय ग्रावंड आतां वयता आसतना लो टायडीचेर तर कशेंच वचपाक मेळना फक्त हाय टायडीचेर वचपाचें हाय टायडीचेर येवपाचें एक वेळार ह्या जेटीर कमीत कमी 40 बारीक मोठे ट्रॉलर आसलेले आनी ह्या जेटींतल्यान आख्खें सबंद काणकोणभर नुस्तें सप्लाय जातालें पूण आयज परिस्थिती आहा की एक ट्रॉलर हांगा आसा बाकी सगळ्या लोकांनी ह्या न्हंये लागून सेल केले कितें कारण कितें म्हणटा ह्या न्हंयेच्यान पास वचपाक मेळना ही मावत इतली पुरवल्लें आसा हांगच्यान वचप हें पॉसिबलूच ना फक्त हाय टायडीचेर सोड लो टायडीचेर सोड हाय टायडीचेर वचपाक मेळना ती ह्या सायडी तुमी पळयत ह्या सायडी पुराय सुकून पडलें आसा हें पयलीं अशी नासली परिस्थिती ह्या जेटी कडेन फुड्याक 3 मिटर उदक आसलें लो टायडीचें मेळटालें पयलें आनी आयज तें लो टायडीचें हें आख्खें ग्रावंड वता आनी पार्किंग करपाक मेळना फक्त इल्लोसो एरिया आयज 150 मिटर एरिया पार्क करपाक मेळटा ट्रॉलर ताका लागून लोकांनी बेजारान सगळें विकलें ट्रॉलर विकलें कितें सोल्युशन काड जाता हितूंतल्यान सोल्युशन म्हळ्यार आमी कितलेशे वर्सां गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड करता की त्या सायडीच्यान एक 100 मिटराचो सिवल घालचो कमीत कमी 100 मिटरां घायल्या पुरो कित्याक जेन्ना सावथाचें जें विंड येता तें सगळें ही रेंव ह्या सायडी हाडटा आनी हें पुरवता त्यामुळे आमकां ह्या सायडी वचोंक मेळना एक 100 मिटराची तर सिवल घालून बरे तरेन प्रॉपर चॅनल करीत न्ही जाल्यार आमचे कडेन कॅपेबल आसा की आमी बोटी घेवपाक शकता कित्याक आमचे कडेन पयले बोटी आसलेच त्या बोटी वयल्यान आमी सकयल देंवले खरें म्हळ्यार आमी आनी वयर वचपाचे पूण आयज आमी सकयल पावला आनी ह्या धंद्या शिवाय आमकां कांय कळना आनी दुसरे धंदे आमी केन्ना गेलेच ना ह्याच धंद्याचेर आमी पोट भरपाचें आनी आपली फॅमिली पोसपाची आनी गव्हर्मेंटान तर आमकां साथ दीत जाल्यार आमगे फुडली फ्युचर आमगे आसा ना जाल्यार आमकां हांगा फिशर ना टोटल जे पळय फिशींग करता ते सगळे गांवकारच हांगा आमी भायले चडशे लेबर हाडना आतां तूं बाकी कडेन वचत जाल्यार भायले लेबर हाडटा पण आमकां आमी स्वताचें पोट भरपा खातीर आमीच पोट भरपाक वयता दर्याक आमी दुसरे लेबर आमकां परवडत ना आमच्या वचपाकच मेळना सारकें लेबर हाडून आमी कितें करतले आनी जेटीची परिस्थिती कन्स्ट्रक्शन डॅमेज जाल्लें आहा जेटीची परिस्थिती सामकी वायट आसा हांवें जेन्ना जनता दरबार जाल्लो तेन्नाय बी हांवें सांगलें की ह्या जेटीची सामकी वायट परिस्थिती आहा आनी पयलीं एक ल्हानसो टेंडर काडलो रिपेर करपा म्हणून तो रिपेर करपाक तो टेंडर तेमी कांयच जालां तेजें एक 1988 सावन ह्या जेटीक एक कांय लेंगुशी मीठ लागलें ना 1988 सावन सामकी परिस्थिती वायट आसा केन्ना खंयच्याय टायमार ही जेटी मोडोंक शकता सद्याक आमी आयकता की गव्हर्मेंटान फिशरी डिपार्टमेंटान जनरेटर व्हडली मोठी बोटी बसोवपाक परमिशन दिला की 500 to 1500 kV कितें तरी जनरेटर बसोवपाक परमिशन दिलें म्हण हें खूब आमकां हानिकारक कित्याक आमी कितलीं वर्सां जालीं बोवाळ मारता LED फिशींग बंद करा म्हण 2016 गोवा गव्हर्मेंटान तें बॅन केल्लें 2017 हेका नॅशनल लेवलाचेर तें बॅन आसा तरीक आसतना गोंयांत चालू आसा LED लायट्यो कर्नाटका कमी कर्नाटका मागीर गोंयच्यान स्टार्ट करता मागीर ते घालता आनी जें पळय नुस्तें आमकां मेळपाचें तें थिंग भायल्या भायर तें लायटी घालून एट्रॅक्ट करून तें मारता आनी तेजे बरोबर बारीक बारीक जीव लेगून त्या लायटीच्या गरमेन मरता आनी आमी आनीक डिमांड करता की मलपेच्यो ज्यो बोटी आसा त्या रातची बुल ट्रॉलिंग करता आनी बुल ट्रॉलिंग करप म्हळ्यार इतलें हानिकारक आनी तेमची जी इंजिनाची कॅपेसिटी आसा ती 500 to 600 हॉर्स पावर इंजीन तेमची आनी आमच्या गोंयांत जाल्यार इंजीन ना ते इतली स्पिडीन फिशींग करता की थंय कांयच दवरना आयज जर आमकां हांगा नुस्तें मेळ्ळें तडीक त्या रातची तांकां रोखडेंच कळटा रातची ते येवन घेवन गेले दुसरे दिसा आमकां कांय ना फुडें हो धंदो नश्ट जावपाची वाटेर फुडें आमचें अस्तित्वच उरची ना म्हाका दिसता आमी फिशरमॅन म्हणटा ते ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणटा सोंपतले बारीक फिशरमॅन म्हणटा नाच हेचे फुडें आमकां आतां श्रीलंकेची परिस्थिती जाला श्रीलंकेची नुस्तेंकार काबार जाले त्यात बारकी धंदे केले आयज आमकां ह्या तळपणा तरी सांगता हांव आमकां नुस्तें मारपा शिवाय धंदोच कसलेंच काम कळना आनी आमचें कोणूच वचना खंयच्या बाबा हॉटेल लायन आसा बिंद आसा सगळें ट्युरिजम बी चलता हांगा पूण आमगे लोकल लोक कोण ना आमगे फक्त फिशिंगाचेर आमी डिपेंड
आनी तेका लागून सरकारा कडेन मागणें की आमचे खातीर तुमी कितें तरी करा. सबसिडी 50,000 तुमी आमकां 30,000 पावयली ती लेगून तुमी टायमार दिना आमकां. ती तरी आमकां टायमार दिया न्ही. आनी ओनवर्सात तर आमकां सिजन गेला. एक्चुली आमगे 1 तारखेसान सिजन जावपाचो स्टार्ट. आमी फक्त 5 दीस तरी गेला 5 दीस आनी आतां रोखडी चवथ लागपाक पावली. चवथी कडेन कशी चवथ करप तोवूय आमचे कडेन मोठो प्रश्न आहा. वयर पळय भंडारे बांदले वयर भंडारे ते खूबच भंडार जाला वयर. आतां फाटल्या दिसांपासून ते गांवडेगिरी खोतीगांव बुडले पळय त्या भंडाराक लागून बुडले आनी त्या भंडाराक लागून एक खाडपूर वता हिंगा. म्हणजे जितले हुंवार पळय फास्ट तो ब्लॉक जाता भंडारे. हांव म्हणटा भंडार बांदाय तुमी पूण ते मे म्हयन्यांत तुमी मोन उडया न्ही. जेन्ना तो हुंवार येता तो हिंगा खाड उरून जावं दी टायमार मोडप जायना. ताका लागून पयर खोतीगांव गांवडेगिरी पूल पसून तो प्रॉब्लेम जालो त्या भंडाराक लागून फूल जालें थिंगा उदक. आनी झाड म्हणल्यार वाडलाय ती ताका लागून वाडला नाल्यार पयलीं वयतालें कोसण पुराय त्या भंडाराक लागून ही वाडत गेली झाडां आनी खाड मागीर पॅक जाता. हे पुराय पुरोवन पडला म्हळ्यार हितून भितर हळूहळू लँड जावन तेजेर झाड जालें. हय ते कोसण वयतालें आतां ते भंडाराक लागून कित्याक उदक फास्ट वचना स्लो वयता. पयलीं जे पळय रस्ते जावचे पयलीं आमची एकमेव ह्या सायडीन म्हाका काणकोणा वचपाचें एक वेवस्था म्हळ्यार हिंगा तारी व्हडी चलताली. तारी व्हडी आनी ही झाडां जी दिसता पळय न्ही ती झाडां पयलीं नासलीं पूण आतां ती झाडां जालां आनी फॉरेस्ट वर्सां वर्स ती प्लांटेशन करता. आमी फॉरेस्टाक कितली फावट जालें तुमी प्लांटेशन करनाका. झाडां जाली म्हणटकीर तो उदकाचो जो फ्लो ह्या न्हंयच्यान वचपाचो तो आडवता आनी हें जें कटींग जावन वचपाचें तें तशेंच उरता. 12 नॉटिकल मायल म्हळ्यार आमचो हक्काची जमीन. 12 नॉटिकल मायल म्हळ्यार आमकां ती जमीन आमच्या जमणी आमी नुस्तें मारूंक मेळना कित्याक हे मोठे मोठे ट्रॉलर येवन घेवन वयता. तुमी फिशींग करा आमकां कांय ऑब्जेक्शन ना पूण तूं 12 नॉटिकल मायला भायर तरी करा न्ही. तेवूय बी जायना. गव्हर्मेंट ताका कांयच करून करना. पूण गव्हर्मेंटा आमी ते टोल फ्री तांकां नंबर आसा तो आतां केन्ना केन्ना बंदच उरता आनी केन्ना फोन केला आमचे कडेन बोट ना हे ना ती बोट ना असलीच तेमची उतरां. केन्ना पयल्या तेंगे बोट ब्रेकडावन आनी एक फावटी एक बोट तेमी धरून हाडली हांगा तेन्ना ती बोट हाडपाक तडी हाडपाक हांव गेल्लो. तेमी ह्या जेटीर हाडपाक मेळना म्हूण तांकांय खबर आसा आनी आमकांय खबर आसा पूण हांगा ती पार्क करून दवरली ती भायर एंकरींग करून दवरली. सकाळ फुडें कोणाक खबर नासतना आमकां कळनासतना ती बोट तेमी बेतलां वयली. पण तुमकां ह्या जेटीची परिस्थिती डिपार्टमेंटाक खबर आसा तरी आसतना तुमी हांगा लक्ष घालना. चड वर्सां जालीं ह्या जेटीक जाल्यार जेटी भितरल्यान कोसोन पडलेली आहा. केन्ना मोडपाक शकता केन्ना पडोंक शकता ती गॅरंटी अशी ना. येवन हांगा रावपाचें आमी आतां. आमची एक गव्हर्मेंटा कडेन मागणी आसा जे डिपार्टमेंटान जे पळय तांकां जनरेटर बसोवपाक व्हडल्या ट्रॉलरांक जनरेटर बसोवपाचें परमिशन दिलां तें तेमी विड्रॉ करचें कित्याक तें खूब आमकां हार्मफूल. कित्याक तेमी त्या जनरेटर फक्त स्पेशल लायट घालपाकूच गेल्ले आहा. LED लायट यूज करपाकच नाजाल्यार बोटींग जनरेटराची गरजच ना. ते ट्रॉलर आहा तांकां कसलें जनरेटरा गरज आहा. ते आयस वता सगळें तेंचे कडेन आसता पूण जनरेटर फक्त लायट यूज करपाक. 500 to 1500 वोल्टेजाचे बल्ब ते यूज करता. ते आतां सद्या आमी आयकलां तशें ते आमी आतां भायर वचपाक मेळना पूण ते जमणी घालता वयर घायल्यार ते आमकां दिश्टी पडटा म्हूण ते आतां जमणी डायरेक्ट उदकांत सोडटा आनी ते इतले पावरफूल लायटी आसता आमी ते दोळ्यान पळयता. आमी फुड्यान वचल्यार दोळे आता म्हणून नुस्त्याची परिस्थिती कितें जातली. कारण गव्हर्मेंटान तेजेर कितें तरी करपाक जाय नाजाल्यार आमकां सर्वायवल ना. आमी फिश जे पळय फिश लोकल ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहा ते सोंपतले. ही जावन आसा तळपण जेटी. हेची कन्स्ट्रक्शन जाल्लें 1988. 1988 नंतर हांगा कांयच काम जावना ह्या जेटीचें डागडुजीचें काम जावना. पळोवपाक गेल्यार भितरल्यान सगळी काबार जाल्ली आसा ती केन्नाय पडपाचे वाटेर आसा अशें हांगचे पारंपारीक जे मच्छीमार आसा तेंचें म्हणणें आसा. 2012 हेणी वारंवार सरकारा कडेन ह्या जेटी संबंदान तक्रारी दीत आसा. एका टायमार हांगा व्हडले व्हडले ट्रॉलर्स येताले आनी हांगा मोठ्या प्रमाणान नुस्त्याचो वेवसाय चलतालो पूण हांगा मोठ्या प्रमाणान गाळ दोनी वटेच्यान गाळ आसलेल्या कारणान आतां ट्रॉलर हांगची बंद जाले. लोकांनी ट्रॉलर आनी बोटी विकून उडयल्या. बारीक बारीक बोटींनी हांगा धंदो करतात. तशेंच जे कर्नाटकाच्यो ज्यो बोटी आसा त्यो उदकां मच्छीमारी करतात त्यांची एरिया येवन हांगा मच्छीमारी करता म्हणून तेंची कागाळी आसा. अशी खूब कंप्लेनी जाल्ली आसा. हेजेर कोणूच कांय आवाज करना. हांगा तेकोनूच एक कोस्टल पुलीस आसा तेंचो जो रोल आसपाक आशिल्लो तो कांयच ना अशें तांचें म्हणणें आसा. अशेंच जर तर फुडें चलत गेलें जाल्यार पारंपारीक जो मच्छीमारी जो वेवसाय आसा हो काबार जातलो अशें तांकां भंय आसा. सरकारान योग्य वेळार हितूंक लक्ष घालून हांकां योग्य तो उपाय काडून दिवचो अशी तेंची मागणी आसा.